ह्या लोकांची तुम्ही याद करून तांकां जे पळय आतां पळय तुमी तांचे भोवमान करपाचो पळय ठरयलें न्हू ते तुमकां वालोर दिवपाचो हे अशेंच केलें जाल्यार सदांच कितें जाता जाल्यार मागीर तें उरता परंपरा ती त्या खातीर कितें करा सगळे एकजुटीन रावन असले जायते कार्यक्रम करा जायत्यो गजाली तुमकां करा कितें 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 पळय पॉसिबल आसा ते सगळे म्हाजे कडच्यानूय घेया बाकीचे जर लोक जर समज जर येता घेवन जाल्यार तुमकां कित्याक कितें कमी आसतलें आमचो गाडी येयलो गाडये यो तुजी खुर्ची रावता तुका बांदेर घालून यो टक करून चडय आनी यो कळ्ळें तुका तर लक्षांत धरा एक तुमचो ताबो आसपाक जायो सगळ्याक खेळाचेर बाकी सगळ्या गोश्टीचेर ताबो उरतलो जाल्यार पयलीं टायम सामको इम्पॉर्टंट आतां आमी हांगा उलयताले शेजारवाळ कोण वयता ते कशें आसा काम जर चालू जावपाक जाल्यार आमी पावणे संक बाजार वता काम जर समज आतां 8 जर घोंग जावपाक जाल्यार पावणे 8 मरे घाले आं म्हणजे ती आमची सिस्टम ही शिस्त ही कळ्ळें तुका ती शिस्त आसा जाल्यार पयली गजाल म्हणटा ती टायमार रावपाची ती शिस्त जाल्यार तुमकां सदांच म्हणटा यश मेळटलें हांगाच न्हू खंय कॉलेजींत म्हणा इस्कॉलान म्हणा पयलीं गेलो टायमार गेलो पयलीं उठलो अभ्यास केलो आपल्याक यश मेळटा तर म्हाका दिसता तुमी एक सगळ्यांतली बरी गजाल इतल्या वर्सांनी केल्ली आसा आनी सगळे आसा हांगा आनी आयज जितले लोकांक पळय तुमी पळय हें केलें म्हाका दिसता तुळशीदास ना आसता मरे आं आसो पूण तो येतलो म्हणजे ते जालें जाल्यार आतां कितले लोक जे पळय आसा पळय न्ही तशे फोटो बिटो कितें करा हे सगळे प्रिजर्व करून दवरया तुजे कडेन आमचे त्या हेजे कडेन प्रत्येकिशा कडेन ते सगळे आसतले ते सगळ्यांचे कितें करा ते फोटो बिटो दवरला तुका त्या फाटीं फाल्यां क्लबाचो सोविनूर केलो आनी कितें कसली गजाल केली ताका ते उपयोग पडटले आनी केस्तांव म्हणटा तें आसूं जायना खेळा कडेन लक्षांत दवरा ताजो कंट्रोल आसपा जाय केस्तांव न करता म्हणटा तें कितें करा सगळे टुर्नामेंट ते करता आसतना बरे भशेन करून घेया तर बरी गजाल टायमार करता आज ते बासी दिसान गेले हेवूय आसा वर्धापन दीस आसा नाटक आसा सांजे एक बरे दिसाक तुमी सगळ्यांनी ही बरी गजाल केल्ली आसा त्या खातीर तुमकां वालोर दिवपाचो आनी सदांच जे तुमचे पळय कितें पळय हेजे पळय आसा पळय न्ही कसली गरज डिफिकल्टी आसतना एकामेकाक पावा एक उदाहरण सांगता फक्त कळपा लागून आमचो होतो सिद्धू आसा ताका वळखता थोडे भुरगे वळखत आसतले धार्मिक तरी 15 वर्सांचें भुरगें म्हाका हांव वळख 12वी आसलें काय 10वी आसलें ताका बाबड्याक प्रॉब्लेम जाल्ले आनी ते हॉस्पिटलांत आसलेले ताका अत्यंत रक्ताची गरज आसली कळ्ळें न्ही म्हाजे कानार पडटलें हांवें कितें केलें खबर आहा तुमकां म्हजे बरोबर ड्रायव्हर आसा आमगेलो कोण जयेश आनी दुसरो नीलू दोगांकय धरले आनी दोगांकय गाडी बंद दवरा आनी रक्त दिवपाक चला म्हणून सांगलें दोगांनी एक युनिट ब्लड दिलें त्या भुरग्याक मागीर 15 दिसांनी त्या भुरगें कितें जालें बरें जालें आनी तें भुरगें येयलें मागीर एक दीस आवय आनी बापूय म्हजे कडेन घेवन येयली ताका कित्याक सांगता हांव म्हाकाय पयलीं जेन्ना पळय म्हजें रक्त चलतालें आनी म्हाका डायबिटीज जालें म्हणून चलना तुमकां डायबिटीज जावंक जायना कोणाक पयलीं सांगून दवरिता तेन्ना दिवप आसता दिवपाक संदी मेळ्ळी दिवपाचें तुमी जर समज फाल्यां ब्लड डोनेशन कॅम्प केलें आनी कितें केलें फाल्यां केन्ना कोणाक गरज पडली आमगे फॅमिली कोणाक गरज पडली आमगे गांवांक कोणाक गरज पडली शेजाऱ्याक गरज पडली कांयच जायना ब्लड डोनेशनान लक्षांत दवरा वयल्यान परत नवीन ब्लड तयार जाता आनी तें फ्रेश आसता मनशाचें लायफ वाडटा हे थोडेशें तुमकां कित्याक लागून सांगलां अश्यो खूब गजाली म्हाज्या जिवनां येता आनी म्हाका सगळें फुड्यान लागींच्यान पळोवपाक मेळटा लक्षांत दवरा आनी हांव सदांच उलयना कित्याक उलयना म्हाजे विरुद्ध उलोवपी चड आसता हांगा थंय तेका उलोवची म्हणून तें उलयलें म्हणून तें कांय ना तुमी कितें काम करता पळय न्ही तें तुमचें उरतलें तर ह्या बरे गजाली लागून तुमकां हांव सगळ्यांक म्हणटा धन्यवाद दिता आनी अशेंच तुमी बरे भशेन फुडें ह्या बालसती क्लबाचें जें पळय नांव आसा तें वयर काडा